ती कामं रोखडीच जाता. त्यांनी जमीन घेतल्यार रोखडोच त्यांना कलर चेंज त्यांचो जमनीचो. शेताच ते रोखडे 39A. बाकीचे त्यांची जे फॅक्टरी, त्यांचो टुरिझम व्यवसाय, टॅक्सीचो विषय त्यांचे हाती. धंदो आता आउटसायडराच्या हाती आसा. सगळे आओ जाओ गोवा तुम्हारा आहे. हेंकाच धांवडोवपा जाय गोंयच्यान सरकारान. बाई आनीक तुझा स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आसलो तो टायम भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आनी आतांचो सरकार हितून भितर डिफरन्स कितें तुमकां? जमीन आसमान. कित्याक हांवें स्वर्गीय मनोहर भाईच्या नेतृत्वात 2017 ते 2019 म्हटल्यार काम केलां. खरेंच हांव तेन्ना म्हजो पक्षाचो आमदार आशिल्लो, पूण म्हाका तेणी तसो पळयना दुसरे पक्षा म्हणून. त्यांनी ते स्वता गोंयचे खातीर इंट्रस्ट घालताले, गोंयच्या 12 तालुक्या खातीर इंट्रस्ट घालताले. आनी मायनींग जेन्ना सडनली बंद जालें हो विशय त्यांनी गंभीरतायेन घेतलो. तेन्नाचे एजी नाडकर्णी हे तेंचे बरोबर ह्या विशयाचेर सदांच आसताले. आनी आमकां ते सदांच दीपक तूं खंय आसा, यो ह्या मायनींग विशयाचेर डिस्कशन करया, बेगीन चालू करया. तेंची तळमळ वेगळी आशिल्ली. पूण आयज ह्या सरकाराक कोणाचेच पडोवन गेले ना. मनोहर भाई आसले जाल्यार आयज ह्या लोकांचे रस्त्यार येवपाची परिस्थिती येना आसली. तर तुमकां कितें दिसता BJP सरकार आसा तांकां हाकलून दिवपाचें म्हणून? डेफिनेटली ते ठरयलां लोकांनी. ना तुमचें मत हे कितें? 40 मतदारसंघ म्हाजें मत हांव रेडी. आतांच सांग खंयच्या गोंयच्या खंयच्या कानो कोपऱ्याक वचपाक लोकांक सांगपाचें रेडी. लोकांनी ठरयलां जनते. आनी खास म्हटल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी ठरयलां. म्हणजे आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचेच कार्यकर्ते. हे जे केलं ते योग्य न्ही. तशें सावर्डे पंचायत आसा तेजे बाबतीत तुमचें मत कितें आसा? सावर्डे जी एक्झिस्टींग पंचायत आहा न्हू आतां, तातूंत भितर जे पंच आसात तेंचे बाबतीत सावर्डे पंचायतीन जेन्ना मिराबागच्या बंधाऱ्याच्या प्रकल्पाक NOC दिली तेन्ना विचार करपाचो आशिल्लो. आनी तांकां थँक्स कित्याक म्हणटा, लक्षाक तेन्ना ग्रामसभेक तेंच्या लक्षाक लोकांनी हाडून दिले मिराबागच्या. तेन्ना तेणी रिवोकूय केली, ते बद्दल थँक्स. पूण सावर्डे पंचायतीन हेतू पयलींच्यान 2 वर्सां पयलींच्यान इंटरफेर जावन हो विशय तेन्नाच सोडपाक जाय आशिल्लो. दीपक बाब, खंय तरी तुमच्या टर्मान तनमार प्रोजेक्ट येतालो, तेजेर खूब विरोध जालो लोकांनी. तुमी तो लोकांक नाका म्हणून त्या जाग्या वयल्यान हालयलो. आनी आतां ह्या बंधाऱ्या विशयी आमदार काय हेच करना, कितें दिसता? हांवें त्या टायमार तामनार प्रकल्प जो मोल्या सुकतळ्या फळसकाटा सुकतळ्या मदीं जो तेजे प्लांट जो थंय घालपाक म्हणजे तेंगे तें कामूय तेंगे जालां. पूण तेन्ना हांवें सांगिल्लें तामनार प्रकल्प हांव ओपोज करना. लोकांच्या भाटांतल्यान जी हायटेन्शन वायर वता तिजे अलॉटमेंट चेंज कर. जी गव्हर्मेंट जमीन आसा थंयच्यान व्हर. लोकांक भाटां बेसां लोकांनी भाटां बेसां वाडयल्ली आसात तितूंतल्यान ती हायटेन्शन वायर व्हरनाका. हें तेंका कांय लोकां कडल्यान प्रपोजल म्हाका आयिल्लें, हांवें तेंचे कडेन मांडलें. आनी मोल्या पंचायत एरियेक लायट फुकट दिवपाची. त्या प्रकल्पाच्यान जी लायट येता ती मोल्या एक सब स्टेशन घालून लोकांक लायट फुकट दिवपाची, कित्याक लोक सॅक्रिफायस करता. हें तेंचे कडेन मागलें. आनी जशें जशें तेंकां हांवें त्या प्रोजेक्टाक केन्ना ओपोज करूं ना, पूण हांवें लोकांक अंधारात धरून तो प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक दिलो ना. लोकांक जाय तसो आतां एनवायरमेंटा खातीर विशय आसलो थंय. बाकी पशु प्राणी हेंचे जिवनाक कितलो इफेक्ट आसा तेजे बद्दल हांवें जे एक्सपर्ट आशिल्ले तेंचे कडेन हो विशय मांडून चडांत चड सोडयल्लो आसा. तसोच तो शिफ्ट जालो, तशेंच तुमी कितें मागता? हो बंधारो स्क्रॅप जावो? हय, हो बंधारो डेफिनेटली हो बंधारो स्क्रॅप जावपाकूच जाय. कित्याक अभितान सांगलें तशें सगळ्याक खबर आसा, ह्या 4 मतदारसंघाच्या लोकांक खबर आसा हेजो सायड इफेक्ट कितलो आसा. हें उदक आडवतरीक जाता हो डेफिनेटली हो बंधारो कॅन्सल जावपाक जाय, स्क्रॅप जावपाक जाय. आनी तांकां समज जाय जाल्यार अल्टरनेट उपाय दवरले आमी. अशें ना न्ही सामकेंच तुमी लोकांक. आतां तेणी कितें म्हणटा, गोंयकारांक पिवपा खातीर उदक हें तुमी आडयता, हें तुमी मोठे गुन्हा करता अशें म्हणटा. पूण तसो न्ही. उदक खूब आसा आमच्या मतदारसंघात आरमोणे तालुक्याक. तेन्ना तुमी दुसरो अल्टरनेट उपाय काडून थंयच्यान हो प्रकल्प तुमी स्टार्ट करचो.